हाय हॅलो गुड मॉर्निंग. कशी आसा तुमी सगळीं? आनी टायर्डनेस पळया कितें उलोव तुमच्या बरोबर तेंय कांय सुचना म्हाका, बिकॉज काल पिकनीक जाली आनी आयज स्टार्ट करता. न्हालें बीन फ्रेश जालें, बाबू स्कुलाक गेलो, आतां नाश्ता करता आनी एनर्जी तर बिलकूल ना, फूल हात पाय दुखता. बट कित्याक उठलें, म्हाजी 2 कामां आसा. म्हाजें इलेक्शन कार्डाचें न्हू लेटर येयल्लें आसा, सो म्हाका पंचायतीन वचपाचें आसा. सॉरी, तें एक काम आसा. आनी एक बांबोळे म्हाका विजीट करपाचें आसा, बिकॉज वन ऑफ आवर रिलेशन न्हू मातशें ऑपरेशन केल्लें ताका, सो थंय हांव वचून पळोवन येतलें. शीत लायलें, दाळ म्हाका फोडणेक मारूंक जायी आनी आयजूय शॉर्टकट फॉरवर्ड करता, बिकॉज भायर सरोंक जाय आनी म्हाका एनर्जी ना कांयच करपाक. ताका लागून येयी घोवान कांय म्हणूंक ना, बिकॉज यू ऑल्सो अंडरस्टँड. काल पिकनिकेंतल्यान येवन इतले टायर्ड आसले की हेणें न्हू बिरयानी ऑर्डर केली. एक बिरयानी 1/3 केली आमी, तिगांनी इल्ली इल्ली खाल्ली. आमच्या घोवान खावंक ना, बिकॉज तो दनपारां न्हू भायर जेवन येयलो, हांव घरान नासलें तेन्ना. पिकनीक बेस्ट जाली. व्हिडियो थोडे थोडे करून दाखयतले तुमकां, पळोवया कशें कितें तें. आनी आतां कामाक लागता. बाथरूम क्लीन केलें, घर फूल क्लीन केलें, सुतक चल्लें. आनी आयज म्हाका न्हू देवाची पुजा करपाक मेळटली. आनी आयज सॅटर्डे आसल्या कारणान एक वाटेन हनुमान चालिसाचे सॉंग्स चालू आसा. घोवन हाडा. आतां न्हावन जातकूच ताका फर्स्ट नाश्ता जावो, म्हटल्यार पुजा जातकूच नाश्ता जावो. सो गरम गरम तें कटींग बीन सगळें करून दवरलेलें आसा. ओ माय गॉड, पडटा आसलें. सो कटींग बीन फूल करून दवरलेलें आसा. फटाफट नाश्ता करता आनी मागीर ब्रेकफास्ट करून हांवूय भायर सरता. पुजा मेन करूंक जाय, बिकॉज अशें दिसता खूब दिसांनी न्हू कितें तरी अशें इनकम्प्लीट आसतालें तें कंप्लीट जाता. अशें लायक देवाक दिवत वात दाखोवंक ना. सो बऱ्या भशेन सुतक चल्लें. एंड आतां म्हाका खूब कामां आसा. सो मिलते हे. एक कित्याक लेटरां येता इलेक्शन कार्डाची खबर ना रिजन कितें तें, बट खूब जाणांक येयल्ली आसा. एंड हांव हांगाच बॉर्न एंड ब्रॉट अप जालें. डोंट नो, आसूं जग मारो, खर्चे करूंकूच जाय. सो म्हाका पंचायतीन वचोंक जाय आनी थंय म्हाजें काम जावंक ना न्हू. हांव अशें तोंडान सुबेसूय आसा, थंय 4 जाणांक आयकोनूय येतलें हांव तेंच. आतां न्हू जेवणूय आयज सिंपलूच करतलें. तडका दाळ आनी शीत, भाजी पालो कांयच नाका. जाय जाल्यार जेवून न्ही, बिकॉज कामां भरपूरशीं आसा. सो तोपान ऑयल घातलें, कांदो घातलो आनी दाळ आसा. दाळ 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 खंय गेली? आसा दाळ आसा, ती घालता आनी फायनली तडका मारता. एक वाटेन फोव चालू आसा. नाश्ता घोवा पाशास पिड्ड्यार जालो पळय घोवाचो. हें जाय ताका, बेगीन वयतात दिता. हे कितें जालें पळया. अरे राम, एक तर वचोंक जाय म्हाका आनी ही असली गडबड. सो किचनाची सगळीं कामां वायंड अप जातकूच देवाची पुजा करपाक घेतलें. खूब म्हटल्यार खूब गॅप पडलो आनी अशें दिसतालें की कितें तरी लायक इनकम्प्लीटशें दिसतालें. सद्दां उठ्ठालें, कामाक वयतालें, बट एवरी टायम न्हू इनकम्प्लीटची फिलींग येताली. बिकॉज संवय एखाद्री लागली न्हू की उठोन न्हावन जातकूच खंय भायर सरता आसतना, मेन म्हटल्यार घरांतल्यान भायर सरता आसतना दिवो वात दाखोवपाची संवय जाली आनी ताजेर गॅप पडली न्हू म्हटल्यार कितें तरी खूब म्हटल्यार सारकें अशें कितें करूंक ना अशें दिसतालें म्हाका. सो आयज खूब दिसांनी दिवो वात दाखयलो. एक्चुली काल सुतक चल्लेलें, बट म्हाजे पिरियड्स आसल्या कारणान न्हू आयज हांवें दिवो दाखयलो आनी गोमुत्र बीन मारून सगळ्या पुसून बीन देवारो बीन घोवान बरो क्लिनूच केल्लो. एंड येस, दिवो बीन दाखयलो आनी पयलीं पोट भरून घेतलें, बिकॉज पंचायतीन कितलो टायम लागतलो, कशें काम जायत न जायत हेंच म्हटल्यार क्वेश्चन मार्कान हांव वयतालें. सो थंयच्यान काम जातकूच येवन न्हू म्हाका हळदी कुकूम बीन करपाचें आसलें. सो पळोवया कशें कितें पॉसिबल जाता तें. इलेक्शन कार्ड, आधार कार्ड आनी घोवान केल्ले सगळे डॉक्युमेंट्सची पोटली व्हरता आनी भायर सरता आतां वचपाक. ओके, होपफुली म्हजें काम जाल्यार पुरो, नाजाल्यार आसूं न्ही. नेक्स्ट टायम वोटूच करचें ना.
घरान आयले पंचायतीचें काम जाल्लें टायम भरपूर गेलो सकाळीं 9 गेल्ले मनीस हांव 3 येयलें तशेंच बांबोळी बीन विजीट केली आनी आयज प्लॅन केल्लो की हळदी कुकूम करपाचें बॉडी तर सपोर्ट करनासली बट म्हाका अशें मनान कित्याक वायब्स येताले खबर ना की आयज करूनच घेवया म्हणून सो फटाफट कितें गेलें प्रिपॅरेशन तर कांयच नासली मार्केटान गेलें ना 3 सुमार येतकूच जेवलें बीन 4 ते 5 मातशी एक बारीकशी झॅम काडली आनी मार्केटान वचून सगळें जें कितें साहित्य जाय न्हू तें सगळें हाडलें आतां प्रश्न येयलो दिवपाचें कितें सो म्हाका अशें कितें दिवपाचें आहलें की यूज जावप आयदनां बीन न्हू आतां तें सगळें ट्रेंड गेलो आतां चड करून लोक शाबुदाणे देन वठाणे शिरो साकर शिरो रवो साकर देन सोप असलेंच कितें दिता सो दॅट इट कॅन बी यूज सो हांवें म्हटलें की ओके लिक्विडूच घेवया आनी फक्त मेजून 6 लिक्वीड पॅकेटां हाडलेलीं एक देवा फुड्यान दवरपाक आनी 5 सवाशिणींका दिवपाक सो अशे भशेन फटाफट सगळी तयारी केली फुलां हाडलीं फांती वळून घेतली एक फांती हांव कोणाकूय म्हटलें बायलेक जी कोण फर्स्ट येता न्हू ताका दितातूच हांव एंड तिळगूळ म्हाका 2-3 शॉपांनी मेळोकूच ना सो तिळगूळ हंट करपाक न्हू म्हाका खूब ह्या शॉपा वयल्यान त्या शॉपा वयल्यान ह्या शॉपार वयचें पडलें देन उलटा फुलटा जे आमी पयलींचे बडीशॉप खाताले ते देखून मेळनासलें मागीर खंय तरी एकलो पानपट्टीवालो भैया आसलो तेजे शॉपार वचोन पानपट्टीचे ते शॉपार वचोन सुपारी टायप आसलें न्हू तें हाडलें तेका एक्चुली म्हाका क्वॉन्टिटी चड लागता बट अंदूच्या वर्सा फक्त म्हाका सिंपल करपाचें आसा बिकॉज एक वर्स आमकां कांयच करपाक मेळना सासरो म्हाजो एक्सपायर्ड जाल्ल्या कारणान म्हणून 5 सवाशिणींका दिवन हें म्हजें व्हडलें काम आसलें तें हांवें निस्तारायलें एक रिक्वेस्ट करता अजुनूय कोणी सबस्क्रायब करूंक ना जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब करा फाल्यां परतून मेळया बाय